बाकी तुमी गेली काल सीएमाक मेळपाक आनी सांखळे गेली हें तरी आयकलां आमी आनी एक डेलिगेशन जे तुमच्या धनगर समाजाचे आहा ते तुमच्या बरोबर आसलेले तर कितें सांगलें तुमकां सीएमान पळोवया म्हटलें न्हू पळयता म्हटलें इतलेंच म्हटलें आनी तुमचें आयकलें तेणें तुमी सांगलें तांकां तुमकां कितें त्रास जाता तें सांगलें आमी कितें म्हणून सांगलें तुमी त्रास जाता म्हूण सांगलें न्हू आमकां घाण येता वाज येता म्हूण सांगलें आनी खंयच्या टायमार हो कितें वास येता हें सांगलें वो संबंदीस हय सारकी ती येता म्हटलें संबंदीस हें वास येता म्हणून सांगलें आतां तर सीएमान सांगलां तें पळयता म्हणून हितून आपूण तर कितलो टायम कितें दिला तसो टायम बी काय दिवना न्ही हय काय दिवना आमकां आपूण पळयता म्हटलें आनी एका एक लेटर दिलें ती घेतलें तेणी आनी आमी काय करता आतां तें लेटरूय दिलां हय आनी लेटरान सगळें तुमी जें कितें आहा पळय तें सगळें सांगलां मागण्यो कितें आहा पळय तें सांगला न्हू आतां कितलो दीस पासून तुमी हिंगा रावतलीं आमचें सोल्जाना मेरेन आमी कशी उरतलीं आमी रावतलींच आमकां कोणी तरी येवन सारकें सांगपाक जाय आमकां कितें तरी तेंको दिवपाक जाय तुमचे बाबा मिट्टा आनी तेजे खोट्यान तुमचें खरें सांगता तेन्ना आमी वयर उरतलीं आनी कशी उरतलीं आमी इतले दीस बसले दी आमी उठपाक बसोन तर तुमचो जी मागणी आसलेली पळय मागणी तुमची आतां सद्याक एकूच मागणी आहा की फॅक्टरी बंद जावची म्हणून ती मागणी कायम आहा बंद जावची आनी तेणी आपली व्हरची आमकां काय हें ना तो हे हेजेर तुमी टाम आहा की फॅक्टरी बंद जाल्या शिवाय तुमी हांगासरली उठपाची ना आनी तुमचो तो पळय आदलो हें आसलेलो आमदार आसलेलो बाबू कावडेकर तेणें कितें तरी हें घेतलेली लीड घेतलेली ती तुमकां मेळोवपाक तेणी सांगलें दिसता त्या हेका सीएमाक बी आमच्या लोकांचे अशें कितें तरी प्रॉब्लेम आसा सर तेन्ना आपणाक येवपाक टायम ना तुमी मातशें पळया अशें म्हणून सांगलें दिसता तेणी आमकां मागीर आमच्या भुरग्यांक मातशें सांगलें तेणी आनी आमी मागीर समाज जावन गेल्लीं तेजे कडेन सीएमा कडेन तो तुमच्या फाटल्यान आहा आसा वय असं म्हणटा न्हू आपूण तें आमदार बा तुमकां मेळोंक येयला मागीर ना ना एक फावट येयलो तितकोच एकूच फावट येयलो तो मागीर कांय ना बरें